गोंयांत कितलेशाच सुवातींनी पडली वीज, घरांचें लुकसाण। संवसारीक तापमान वाडी खातीर सैम बदलता, थंडरस्टॉर्म ढग वाडिल्ल्यान जगला आनी गडगड वाडला म्हणटा वैज्ञानिक डॉक्टर रमेश कुमार पै। कंपन्यांनी गोंयकारांक जॉब मेळूंक म्हणून गरज पडल्यार कायद्यांत बदल, मुख्यमंत्री फार्मा कंपन्यांच्या इंटरव्यू प्रकरणा उपरांत उलयलो। कामगार मंत्री आयुक्ता बरोबर रोखडीच बसका। इव्हॅक्युई प्रॉपर्टीतल्यो चडश्यो केशी सुटल्यो, मात 2014 उपरांत मया सरकारी जमनीर उबारिल्ली बेकायदेशीर घरां मोडटले, मुख्यमंत्र्याची दलालाकूय कारवायेची शिटकावणी। बंगालच्या उपसागरात रेमाल चक्रीवादळ बराक 130 किलोमीटर नेटान वाऱ्या सयत सुरू जाल्ल्या वादळाचो मान्सूनाचेर जावं येता परिणाम, गोंयांतूय वादळी वारें पावसाळें। फोंड्यां 2 एक्सिडेंटान दोग सोंपले, 3 गंभीर। मापा पंचवाडी टँकराचो ड्रायव्हर सोंपलो, उसगांवां सेल्फ एक्सिडेंटान रायडर सोंपलो, पेडण्यां पोरस्काड्या एकली गेली। वेदांता मायनिंग कंपनीन सगळ्यो प्रक्रिया करूनय लीज रजिस्ट्रेशन हुमकळत दवरिल्ल्यान सब रजिस्ट्रार सस्पेंड, कार्लूस म्हणटा बाकीच्या सब रजिस्ट्रारांची चवकशी करात। आनी फायल पास करूंक पयशे मागता म्हणून 2 फॉरेस्ट गार्ड सस्पेंड, जमीन प्रायव्हेट फॉरेस्टांतल्यान काडूंक पयशे मागपी 2 ऑफिसांची केस मंत्र्यान दिली विजिलन्साक।